सावंत सरकाराचे स्वयंपूर्ण बजेट 26,844 कोटींचे. ग्रीन पॉलिसी, स्वयंपूर्ण बोर्ड, इव्हीक सबसिडी, पिंक ग्रीन रेशन कार्डां, स्क्रॅप यार्ड रेग्युलरायज, भायल्या गाडयांचेर सेस, धंद्याक रजिस्ट्रेशन सक्ती. सावंत सरकाराचे बजेट मनोहर ना, विरोधी पक्ष फुडाऱ्याची टिका. पोन्नो सोरो नवी बाटली म्हणटा विजय. बजेटाचेर मिक्स प्रतिक्रिया. बजेट सर्वसमावेशक, सगळ्या घटकांक नदरे मुखार दवरून म्हणटा बीजेपी. बिझनेस कम्युनिटीक ओटीएसाचो लाव मेळचो म्हूण बजेटात तरतूद म्हणटा बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष तानावडे. कासव सांबाळ वाठारांतले 15 वेवसायीक आस्थापनांक प्रदूषण नियंत्रण मंडळाची क्लोजर ऑर ॲक्शन घेवची हायकोर्टाची जिल्लोधिकाऱ्याक ऑर. बेकायदेशीर शॅकांचे इन्स्पेक्शनाचे निर्देश. कर्नाटकात सिंगल फेज विधानसभा वेंचणूक 10 मायाक. 224 मतदारसंघातली मतमेजणी 13 मायाक. एका फेजीत वेंचणूक. काँग्रेसीचे पहिले उमेदवार लिस्ट जाहीर, बीजेपीचे फुडल्या सप्तकांत. रामनम जाली. अयोध्यांत धरून देशभरांत गोंयांतूय राम जन्माचे मोठे सुवाळे. पणजे फाटल्यान कोलवाळे, काणकोणा पर्तगाळ राम जन्माचे उत्सव. आज रामनम. सोनसड्यावेल्या गार्बेजीचें उदक व्हांवन कुडतरी, फातोड्डें, मडगांवां पावता. मोठे अरिश्ट येवंक शकता. साश्टीच्या आमदारांक हुस्को. मंत्री म्हणटा इश्यू खूब तेंपाचो, उपाय काडप चल्ला. जमनी बळकावपाचे केशीत आरोप आशिल्ल्यांक कमिशन ऑफ इन्क्वायरी मुखार आपली बाजू मांडपाक आज निमाणो प्रास. साक्षीदारांचो जबाब 10 एप्रिला उपरांत तपासतले. एमएसआरटीसीच्या आंदोलनात आदोगादाचो फुल ड्रेस घालून वाटेकार जालो म्हूण आदोगाद गुणरतन सदावर्तेचेर महाराष्ट्र गोवा बार कावन्सिलांची कारवाय. 2 वर्सां खातीर प्रॅक्टीस लायसन रद्द. हिरो नॅशनल फुटबॉल चॅम्पियनशिपींतले 27व्या सिनियर वुमन्स फुटबॉल सर्तींत येजमान गोंयाक हिमाचल प्रदेशाचो धपको. गोंय 4 गोलान हरले. दुसरे मॅचीत ओडिशाचे राजस्थानाचेर 1 डझन गोल. देशात कोविडाच्यो नवे 2151 केशी, ॲक्टिव्ह केशी 11,903. गोंयांत नव्यो 97 केशी, ॲक्टिव्ह केशी 362. फाटल्या 24 वरांत भारतात 3016 नवीन कोविड केशी, 40% केशी वाडल्यो. 14 जाण सोंपले. गोंयांत ॲक्टिव्ह केशींचो आंकडो पावलो 362. लक्षद्वीपाचो राष्ट्रवादी खासदार मोहम्मद फैजलाक परत मेळ्ळी खासदारकी. अटेम्प्ट टू मर्डर केशीक लागून जानेरात केरळ कोर्टान 10 वर्सां बंदखणीची ख्यास्त फर्मायल्या उपरांत केल्ली खासदारकी रद्द. वीर सावरकर आरएसएसाचो वांगडी केन्नाच नाशिल्लो. राष्ट्रवादी सुप्रीमो शरद पवार उलयलो. आमचे झूज प्रधानमंत्री मोदी आनी बीजेपी बरोबर. राहुल गांधीन खंय लक्षात घेवचे. बजेट सेशना वेळार विरोधकांचो मोदी अदानीच्या संबंधावेल्यान बोवाळ. निमाणे लोकसभा राज्यसभेचे कामकाज 3 एप्रिल मेरेन तहकूब. बाबत वखदांची निर्मिती करता म्हूण केंद्रान 18 फार्मा कंपनींचे लायसन्स केले कॅन्सल. एव्हरेज कॅटेगरींतल्या 26 फार्मा कंपन्यांक कारणां दाखय नोटीस. कर्नाटकात मुस्लिमांक 4% रिझर्वेशन परत कशें लागू करतले स्पश्ट करात. बीजेपी युवा मोर्चा राष्ट्रीय अध्यक्ष तेजस्वी सूर्याचो काँग्रेसीक प्रश्न. बरें काम केल्यार बरें दिसतलें. प्रुडंटान गांठलो 10 वर्साच्या अंकुराक. न्हंयत बुडटल्या 3 भुरग्यांचो जीव केल्लो साल्वार. मुख्यमंत्री धरून गोंयभरच्यान अंकुराची तोखणाय. नामिबियांतल्यान मध्य प्रदेशांतल्यान कुनो पार्कात हाडिल्ल्या चित्यांतल्या एका चितिणीन 4 पेट्यांक दिलो जल्म. पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र यादवान व्हिडिओ घालो सोशल मिडिया. बीजेपी फुडारी पुणेचो खासदार 74 वर्सांचो गिरीश बापट संवसाराक अंतरलो. पुणे हॉस्पिटलांत सुरू आशिल्ले उपचार.